माझे नाव अर्जुन नलू वेळे आणि म्हाका जाली 60 वर्सां आणि हांव आयुर्वेदीक वखद दिता. पयलीं बापूय दितालो मागीर हांव दिता आतां. ते आयुर्वेदीक वखदां आतां हांव दिल्ल्याक खूब लोक येता आनी ते हांव दिता तांकां सगळे बऱ्याक पडटा लोकांक. पयलीं बापूय दितालो म्हणून हांव आतां 20 वर्सां जालीं दिवपाक लागल्या आनी कमी म्हळ्यार 1000 लोक तरी बरें जाले दिसता. आनी म्हाजे फुड्यान परत ती केस येयना, बरें जालें म्हणून सांगतालीं. हांव सरपान घास म्हणल्यार दिता आनी वेल्यान बिकां दिता आनी तुगेली सर्पी जाल्यार आनी कित्याक कसलोय कार बिकार जाल्यार तेवूय दिता. सरपान घास म्हणल्यार लोक घेवन येता, हांव तांकां येवन आपलें वखद घालता, मागीर ते बरें जाता हांगाच जाग्यारूच तांकां बरें करून धाडटा हांव वखद दिता. आतां एक म्हयनो घास मारून येता, म्हाका ते झूप करून तांकां हांव विचारता कोण घास घालता म्हणटा जिवाण ते फोटो मारून हाडटा ते आनी ते दाखयता म्हाका. हांव मागीर त्या जिवाण्याक तेच वखद काडून धरून दिता. तसो जिवाण येवन मागीर तें वखद सोदून दिवचें पडटा आनी हांव तांकां बरें करून धाडटा. जिवाण खबर ना जाल्यार हांव तांकां सद्या दिता धरून हॉस्पिटलांत जाल्यार हॉस्पिटलांत चला म्हणटा. कित्याक अकस्मात कितें जालें जाल्यार फाटीं कळना आमी. वखद हांव धरून दिता तांकां म्हाका दिवपा पसून म्हणून मागीर जायना जाल्यार तुमी हॉस्पिटलांत चला. हे वखदां हाडून दवरता हांव. सरपान घास मारल्यार हाका रातची बी येता, जुखून तांकां धरून दिवचें पडटा. रातची रानांक वचोंक मेळना. हांव ती हाडून दवरता थोडी गरजे जाय तांकां आनी मागीर ती गरजे जाय ती धरून दिता. ताजी काडपाची ताजी आसता तितलें बरें, सुकतनी ताका दळ उरना आनी ते लागू जायना. हांव ताजी हाडून ताजी दिता तें बरें. कोणाक शिकयलें ना, आज दोग जाण म्हागे चेडे आहा, भावा एक आहा म्हागे एक आहा म्हळ्यार ते दोगूय रानां गेल्यार कितें जाता तांकां ती झाडां वळखोंक येयना. आतां भुरग्यांक झाडां वळखोवपाक येयना, तांकां गेले म्हणटकीर म्हाजे बरोबर यो म्हळ्यार पसून येयना ते झाडां वळखून दाखयता म्हळ्यार आतां ते बरोवन दवरले. ती झाडां वळखोवपा नाका, बरोवन दवरून फायदो कांय ना. बरोवन हांगा दवरला अमकें झाड म्हणून आनी ते फाल्यां गेले जाल्यार त्या झाडां वळखोवपाक वचना. भानगड्यो जाता त्यो. आतां ते फक्त तें झाड जावपा जाय, तें झाड जाल्यार ते दिवपाक शकता. सेंट्रल गव्हर्मेंटान डॉक्टर येयल्ले म्हळ्यार ते आमगे सगळी मुलाखत घेतली आनी सगळें वखद विचारून घेतली कसलें दिता कितें दिता आनी तेंच्यांनी म्हाका सर्टिफिकेट दिली आनी लायसन दिलें आनी तेंच्यांनी आमकां तशी मदत कांय करूना. गव्हर्मेंटान कितें मदत केली जाल्यार म्हाका कितें मदत वाडोवपाक मेळटा आसली हेल्प केली जाल्यार.